आज जिल्हा पंचायतीच्या ह्या सदस्यांच्या बैठकी म्हणजे मध्ये असत आमचे पणजेचे आमदार आणि मंत्री बाबूश मंचरान, आमचे दोघे सरचिटणीस सिद्धार्थ कोकळकर आणि सर्वानंद भगत, जिल्हा पंचायतीचे अध्यक्ष आणि सगळे सदस्य, सगळ्यात पहिली आजच्या या बैठकीक आमच्या आयच्या विषयाचे एजेंडाचेर जो विषय आसा तो विषय म्हणल्यार बाब नारायण मांद्रेकर, सर्गेस्त नारायण मांद्रेकर हांकां श्रद्धांजली, आणि त्याच बरोबर कालच तांचे धन जालें अशें आमच्यो आमदार सर्गेस्त जेनिफर मंचरार हांकांय बी आर्गां आनी श्रद्धांजली. भारतीय जनता पार्टी हो एक परिवार, आणि ह्या परिवारान भितर आमी सगळे एकमेकाच्या सानिध्यान इतले असतात की ह्या परिवारातले सगळे एक घटक जावन रावतात. जो कोण पार्टीन प्रवेश केल्लो आसतलो तांणी हें पळयलां की कुटुंब कशें आसता, त्या कुटुंबाचो भाग कसो जाल्लो आसा आनी त्या प्रमाणे मागीर सगळे वावुरतात. आणि आयज भारतांतली सगळ्यांत व्हडली पार्टी जी अवघ्या हाताच्या बोटाचेर मोजपा इतल्या सदस्यां पासून सुरू जाल्ली ती 15 कोटी पर्यंत पावली. आज पार्टीचे 1 कोटी पेक्षा जास्त हे एक्टिव्ह मेंबर जाले. आयज संपूर्ण देशां भितर भारतीय जनता पार्टीचे सगळ्यांत चड खासदार ते मागीर लोकसभेचे आसूं आनी राज्यसभेचे मेळून, त्याच बरोबर सगळ्यांत चड आमदार, सगळ्या मेळून चड स्टेटींनी आमची सरकारां आसात, मित्र पक्षाचीय सरकारां आसात. त्याच बरोबर आमची जशें आमदारांची संख्या मायज आसा तशेंच आमचे बरोबरचे जिल्हा पंचायतीचे सदस्य सुद्दां हे सगळ्यांत चड अदीक प्रमाणांत भारतीय जनता पार्टीन आसा. नगरसेवक आसा, पंच आसा, सरपंचीस आसा, आणि वेगवेगळ्या कॉर्पोरेशनां आसतले किंवा आनी वेगवेगळ्या बाकीच्या सगळ्या कमिट्यांचेर भारतीय जनता पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते खंय ना खंय तरी आसात. एक व्हडलें कुटुंब, आणि ह्या व्हडल्या कुटुंबात सगळे एकमेकाच्या सानिध्यान रावतना एकमेकाच्या सुखदुःखांनी समरसी बी जातात. आणि म्हणून ही एदी व्हडल्या पार्टीन भितर ह्या गोंयान भितर ज्या वेळाचेर हो रूख सुरू केलो थंयच्यान आज येदो व्हडलो जो जाल्लो आसा तातूंत आमकां खूब जाण आमचे जे म्हालगडे आसात जाणी ही पार्टी त्या स्क्रॅचांतल्यान इतले पर्यंत वयर काडली आनी आज इतले हाजेर पावयली, तांचो खूब जाणांचो समावेश आसा. आमी तांकां केन्नाच विसरूंक शकना. तातूंत भितर आज ह्या पार्टींतल्या अनेक ह्या सगळ्या मांदियाळीं भितर हांव आज ही दोनी नांवां तातूंत भितर एड केलीं. आमचें पयलेच जाचें निधन जालें तें म्हटल्यार सर्गेस्त नारायण मांद्रेकर. नारायण मांद्रेकर हाजो प्रवास जर पळयलो तर एक सामान्य कार्यकर्ता पासून जिल्हा पंचायती कडेन तर पावलो. शिवोले मतदारसंघात तांचें जें कर्तृत्व आशिल्लें, तांच्या लोकां कडलो जो राबितो आशिल्लो, तांचे कडेन संबंद आशिल्ले, त्या संबंदाच्या बळाचेर 4 वेळा आमी तो मतदारसंघ जिखले. आमचे बाब दयानंद मांद्रेकर हांच्या यशान भितर सगळ्यांत जर चड कोणाचो जर वांटो आसता जाल्यार नारायण मांद्रेकर आज आशिल्लो. नारायण मांद्रेकाची धर्मपत्नी निहारिका ही फाटल्या वेळाचेर ते जिल्हा पंचायतीचे मेंबर आशिल्ली. आमच्या महिला मोर्चाचे एक्टिव्ह कार्यकर्त्या. एक पूर्ण घराणें जें आसा तें भारतीय जनता पार्टीक समर्पीत आशिल्लें. आनी ज्या ज्या वेळाचेर ज्या जी संदी मेळ्यो त्या संदीं भितर तांच्यांनी
कठीण परिस्थितीन सुद्धा त्या मतदारसंघात काम केलं आणि अजूनही आपली मुळां आणि हे सगळे भारतीय जनता पार्टी कडेन टिकून आशिल्ले. नारायण मांद्रेकर हाका जिल्हा पंचायतीची निवडणूक ज्या दिसा जाली त्या दिसा खरें म्हळ्यार सगळ्यांत व्हडलो धक्को ताका त्या दिसाय मेळ्ळो. त्या दिसा ताजे वडीलय तांचे निवड तें जाता थंय आसा आनी अजून कांय चड दीस कांय वर्स सुद्दां जावना. ह्या हातूंत भितर नारायण मांद्रेकर आमच्यान भितर ना आनी पयर तांकां हृदयविकाराचो झटको आयलो आनी ते आमच्यांतल्यान पयस गेले. एक व्यक्ती म्हणून शांत स्वभावी व्यक्ती आमचे एक मुळांतलो तळांतलो गाळांतलो कार्यकर्तो आमच्यान भितर ना आनी म्हणून आयज ताका आमी श्रद्धांजली दिवपाक हांगा एक सगळे जिल्हा पंचायतीचे आमचे सगळे जे उत्तर आनी दक्षिणेतले सगळे सदस्य आसा ते जमा आसा. त्याच बरोबर एक फाटले 3 टर्म आमदार आसून जे पंच पासून पंच मागीर पंच जिल्हा पंचायत आनी जिल्हा पंचायतीच्या नंतर आमदार म्हणून आपली कारकीर्द आनी गाजोवपी शांत स्वभावी आसऱ्या मुखाची आनी त्याच बरोबर महिलांचें प्रतिनिधित्व सुद्दां करतना कशें आसचें हाचो एक देखदिणो पाठ जो आमकां जर कोणें दिलो जाल्यार तो जेनिफर मंचराक. आसऱ्या चेहऱ्याची जेनिफर मंचराक भारतीय जनता पार्टीच्या कसलेय मिटिंग्स आसतना सुद्दां इतली सर्वीस म्हणून गेली की त्या मतदारसंघातल्या जडणघडणां भितर म्हणजे तांचे मेंबर्स आसूं सदस्य आसूं आनी तांकां आपलेपणें करपाक तिणी म्हणजे तिजो तो हातखंडो आशिल्लो आनी त्या मृदू शांत स्वभावान जेनिफर मंचराक हिणें सगळे लोकांक आपलोसो केलो आनी थंयची सगळ्यांची लाडकी ती जाली. अचानक तिका म्हणजे बरे मनीस कशे म्हणजे नारायण मांद्रेकराचें वय 55 आनी काल जेन्ना जालें तेन्ना आमदार जेनिफर मंचराक हेजें वय 56. म्हणजे काळ सुद्दां कितलो निश्ठूर आसता तो पळयात. अनेक फुडलीं वर्सां समाज सेवेक घालपाची आसतना एक आपल्या फॅमिली बरोबर नात्रां गळ्या बरोबर घालपाचो काळ आनी हसतमुख जनतेन भितर तांकां एक बरें काम करपाचो जांचे कडेन निर्धार आसा अशें व्यक्त्यांकच हें अशें दुखद मरण आयलें. आनी म्हणून आयज आमी जिल्हा पंचायतीच्या सदस्यां समवेत ह्या बैठकीन भितर दुसरे वेगळे विशय आसात ते मागीर जातले पण त्याच बरोबर ह्या हातूंत भितर आयज आमी तांकां श्रद्धांजली ओंपतात. हांव देवा कडेन मागतां की ह्या कठीण प्रसंगी तांच्या कुटुंबियांक बळगें दिवचें तांकां ह्या हातूंत भितर फुडें वचपा खातीर जी कितें गरज लागतली त्या वेळाचेर भारतीय जनता पार्टी सदांच तांच्या फॅमिलीचे बरोबर आसतलें आनी त्याच बरोबर तांच्या आत्म्याकी देवान शांती दिवची सद्गती दिवची इतलेंच मागता आनी तुमचे सगळ्या कडेन अपील करता. त्याच बरोबर जेनिफर मंचराचे घरचे तांचे बाबू आसा तांकांय आमचे प्रती हे जी संवेदना आसा ते आमी काल पयर आमी उक्तायल्या पण भारतीय जनता पार्टीच्या तर्फे दोनूय कुटुंबाक आमच्यो ज्यो संवेदना आसात आनी आमच्यो हे आसात त्यो पावच्यो आनी ह्या कुटुंबियां बरोबर आमचें कुटुंब जे भारतीय जनता पार्टीचें कुटुंब तें सदांच आसतलें हो एक निर्धार आनी आमचो संकल्प आसा तो तसोच फुडें वतलो हें म्हणटात आनी ओम शांती म्हणून म्हजे 2 शब्द पुराय करता. आमी 1 मिनीट सगळे भितर उबे रावया आनी